नमस्कार. चॅनल एटाच्या डायरेक्ट दिल से कार्यावळीन प्रोड्युसर डायरेक्टर जॉयविन बा फर्नांडीस आनी हे कार्यावळीचो होस्ट हांव प्रदीप नायक तुमकां सगल्यांक मनाक काळजांतल्यान म्हणजेच डायरेक्ट दिल से येवकार दिता. मोगाच्यानो डायरेक्ट दिल से कार्यावळीन आमचे साबार कलाकार आमचे भेटेक येतात, उलोवंक आमचे लागीं, सांगोंक आपल्या जिविताची काणी, सांगोंक आपल्या तियात्रीसपणाची काणी, आपल्या तियात्रीसपणाचो वावर आमचे मुखार मांडूंक येतात. आनी आयज असोच एक मालगडो कलाकार आमच्या सांगाताक आसा बाब त्रिनिदाद फेर्नांडीस. Ami teatris, zaites kotaw sacrifice. Ami teatris, palkar kam kotaw radis. Ami teatris, mola digram jason wag songit. Ami teatris, kokli mogi aminis. Viva Goa, viva teatris. त्रिनाद बाब, तुका मनाक काळजांतल्यान येवकार. तुजो जुल्म आनी भुरगेपणा विशीं मातशी नदर घालशी. प्रदीप बाब, म्हजो जुल्म 16 तारीख एप्रिलाचे 1966 हे वर्सा कोलवा गांवांत जालो. ते उपरांत हांवें म्हजें शिकप केलें कोलवा गव्हर्मेंट हावलांत, उपरांत कोलवा इन्फंट जेजस हे इस्कॉलांत शिकप केलें. मायपाचे अडचणीक लागून हांव तितलो शिकोवंक पावना, फुडें शिकोवंक पावूंक ना. पूण हांवें इंडियन टॅक्निकल इन्स्टिट्यूट हातूंत ट्रेड घेतलो. तो जावन आसा रेफ्रिजरेटर आनी एअर कंडिशन. हो कोर्स हांवें केलो आनीक एक बरो रेफ्रिजरेटर आनी एअर कंडिशन मेकॅनीक जालो. आनी उपरांत हांव म्हजो स्वताचो धंदो चलोवंक लागलो. हांवें जायते जाणांच्यो फ्रीज सारक्यो केल्यो, पूण दुयेंसाक लागून म्हाका ती सर्वीस सोडची पडली. कित्याक म्हाका आस्मा प्रॉब्लेम आसा चड. ओके. पूण तरी आसतना एक तियात्रीस्ट, एक कलाकार म्हणून तुवें जायतें नांव जोडलां, न्हय फकत गोंया भायरूय तुका जायते लोक वळखतात तुज्या ह्या वावराक लागून. जाल्यार त्रिनिदाद मदलो पयलो कोण जोडलो? एक रायटर, एक्टर वो सिंगर वो कांतारा घोडपी? पयलो एक एक्टर म्हणून जोडलो. केन्ना? उपरांत सिंगर आनी उपरांत रायटर. कसो पयलो तूं माचयेर केन्ना पावलो? 1985. ओके. प्रोफेशनल तियात्रांत तूं कसो पावलो आनी तुका कोणें पावयलो? प्रदीप बाब, हो विचार तुजो ल्हानसो पूण हाका जबाब व्हड आसा. प्रदीप बाब, म्हजी माय पाय आमी सगळीं 12 जाण भुरगीं. ओके. 8 जाण भाव, 4 जाण भयण्यो. भाव मदलो हांव निमाणो. ओके. तुका आदींच कळटलें की आमच्या मांयक पायक आमकां वयर काडूंक कितले त्रास जाले. तशेंच आमची माय पाय लोकांच्या दारांनी वचून शेतांनी काम करून नुस्तें विकून आमकां पोसतालीं. आनीक इतलो देस्पेज जायना जावन आमचो पाय कार्निवालाक खेळ नाचतालो. ओके. ओके. एक बायलेचो रोल करतालो. आनीक फुडें म्हजे पांयान चिंतले दुसऱ्याचे खेळांत नाचतलो, आपणूय एक खेळ बरयतलो. म्हणटकूच म्हजे पांयान एक खेळ भायर काडलो. आनी हो खेळ भायर काडूंक म्हजे भावान क्रुजान आनीक डायगो झेवियरान पांयक जायतो आदार केलो. आनीक हे खेळांत पांयान म्हाका पयलोच रोल दिलो एका चेडवाचो. ओके. चेडवाचो रोल म्हटल्यार म्हजेरूय फेज आयलो. पूण कितें करतलो, पांयक तर आदार करूंकूच जाय न्हय. हो रोल दिलो चेडवाचो एका रेस्पराचेर न्हेसोन इगोर्जीन वचपाचो. ओके. म्हाका हांसूंक आयलें. रेस्पेराचेर न्हेसोन गेलो, पूण सगळो लोकूय हांसूंक लागलो.
कित्याक हांवें तेन्ना पांयांक जोतयां घातली मोचे घालूंक ना लोक हांसूंक लागलो उपरांत हांवें अशें गांवांत जायते वन एक्ट प्ले केले जायते बारीक बारीक इनामांय घेतले उपरांत अशे आमचे फ्रेंड एकठांय जाले एक दीस जशी परी मिनीन मारियो कॉमेडियन आंबे फिलिप आल्मेदा बाल्ताजार विक्टर आवरेल हे सगळे आमी एकठांय जाले आनीक मोदींच उलयतना मिनी मारियो म्हणूंक लागलो आरे ट्रेनात हांव एक तियात्र काडटां तूं आसतलो मरे तुमी आसतले मरे आमी म्हटलें सगळ्यांनी वय काड तूं तियात्र ताणें तियात्र बरयलो आनीक उपरांत सगळ्यांक रोल दिले आनीक एकूच रोल तुवें बाकी आसलो तो म्हटल्यार पायचो मिनी मारियो म्हणूंक लागलो ट्रेनात पायचो रोल तूं कोरया हे पाय चरल आनीक हांव आरे हांव पळोवंक हिरो दिसता म्हाका हिरोवाचो रोल येवंक जाय तोरी आसतना मिनी मारियो म्हणूंक लागलो ट्रेनात तूंच कर रे तुका बरो सोंपतलो हांवें ताच्या उतराक पाळो दिवन तो रोल केलो तियात्र बरो जालो जायते गांवांनी जालो लोकांची शाबासकी जोडून घेतली तुका एक एक्टर म्हणून कसल्यो भुमिका चड आवडटात भुमिका म्हटल्यार एक एक्टर जालो जाल्यार जायते तरेच्यो भुमिका करूंक जाता हय तशीच हांवें केल्यो आनीक एक एक्टर जालो म्हणटकूच ताणें भुमिका करूंकूच जाय कित्याक केन्नाय एक एक्टर चुकोन पावना ओ कितेंय जाता त्या वेळार तुज्यांनी टायम येवता जाल्यार तो दुसरोय रोल तुज्यांनी करूंक येता देखून भुमिका येता जाल्यार एक्टराक सोंपेपण जाता करूंक तूं एक्टरूय म्हणून लोकां मुखार आसा आनी सिंगरूय म्हणून लोकां मुखार आसा या पूण तुका तुज्या काळजांतल्यान आवडटा तें कितें सिंगींग ओ एक्टींग म्हाका चड एक्टींग आवडटा म्हाजे उपरांत सिंगींगाक म्हटल्यार हांव तितलो परफेक्ट ना 60% म्हजे लागीं सिंगींग जाता 90% जायना तरूय आसतना लोकां मुखार हांव आसा तुवें आज वेर कितलीं कांतारां बरयलीं कांतारां म्हटल्यार 350 ओदीक जालीं कांतारां आनी सिडी आनीक सीडी हांवें 4 सीडी काडल्या म्हणजे 2 सीडी आनी 2 VCD तांची नांवां 12 वेस्तान तेग विद्वान निमाणें जेवण आनी पाद्रितो आनीक हे 4 सीडी प्रोड्यूस करपी म्हजो भाव लोटो आलेक्स मिनिनो ओके ताच्या उपरांत हांवें एक म्युजिकल शो केलो हो म्युजिकल शो करूंक म्हाका भरपूर कोस आयलो आनी हे म्युजिकल शोंत हांवें 24 कांतारां म्हजीं हांवें घडलेलीं ओके ही घडून सगळे एक्टरांक म्हणूंक दिली आनी ते म्युजिकल शोक हांवें नांव दवरलें म्हजी कांतारां तुमचो ताळो ओके लोकांनी भरपूर मानून घेतलो आनीक आमी म्हणटात जायते फावटी पॉलिटिकल कांतार आसत कॉमेडी कांतार आसत ताका लोकांचो रिस्पॉन्स बरो मेवता तुजी कांतारांचो विशय कितें आसता म्हजो विशय चड करून धर्माचे शिकवणेचेर विशयाचेर आसतात तशेंच समाजाचेर आसतात श्रिस्तीचेर आसतात आनी पॉलिटिकल कांतारां म्हटलीं जाल्यार लोक 2 भाशेन चोयता जरी तर तूं मिनिस्टर हांवें तुजेर कांतार म्हटलें जाल्यार तो तुका एकदम बरें म्हटलें ताजेर कांतार पूण तुजो सपोर्टर आसा तो म्हाका म्हणटा हे हो कितें रे ताजेर कांतारां म्हणटा तो एकदम बरो मनीस अशे भाशेन 2 भाशेन पॉलिटिकल दोन मतां येता लोकांची हय आमच्या कोविडाच्या वेळार आमकां मनोरंजनाचे कांयच साधनां उणी जालीं बंद जालीं तेन्ना आमच्या कांय कातरिस्तांनी कांय कॉमेडियनांनी आपले ल्हानशेच रिल्स काडले कांय कातरिस्तांनी कांतारां काडलीं कांय कातरिस्तांनी आपले नवे चॅनल ओपन केले आनी ताचेर ते कांतारां घालूंक लागले पूण कोवीड सोंपल्या उपरांत ल्हव ही कांतारां उणी जायत गेलीं चॅनलूय बंद जायत गेले पूण भोव थोडे चॅनल आयजूय आमचे नदरेक आसात तातूंतलो एक चॅनल त्रिनिदाद बाबाचो त्रिनिदाद बाबा हाचें कारण कितें तुका इतलें यश मेळ्ळो हाचें कारण म्हटल्यार जेन्ना हांव युट्यूबाचेर आयलो तेन्ना लोक म्हजी कांतारां पळोवपाक मातशे फाटीं सरलो पूण कोविडाच्या वेळार लोकांनी हांवें एक कांतार काडलेलें कोविडा वयर
ते लोकांनी भरपूर पळयले आनी जायते व्ह्यूज मेळले. मोगाच्या न्हू आमी आमच्या जिवितांत जायते प्रसंग बरे वायट येतात. तेच भशेन जायते बरे वायट प्रसंग आमकां खेळचे पडटात जेन्ना आमी माचयेर वावर कोत्तात, भुमिका कोत्तात, तियात्रान एक रोल आमी लोकां मुखार हाडटात. हे भशेन जायत्या जाणांच्या जिवितांत येता. ताणें तिनेदाद बाबान सांगलां ते भशेन तांच्या पांयन तांचे बाऱ्या भुरग्यांक मुखार हाडूंक, तांकां बरे भशेन जेवण खावन दिवंक खेळ तियात्र कॉमेस केले. आनी त्या खेळ तियात्रा वरवीं ताणें आपल्या भुरग्यांक एक वेगळो रूपकार दिवपाचो प्रयत्न केलो आनी आपल्या भुरग्यांक वयर काडपा पासत तो वावुरलो. आनी तोच एक आमी म्हणुया कीड ह्या ताच्या पुताच्या आंगान पावली आनी पूत तियात्र पालकार पावलो. आनी आयज तियात्र पालकार ताणें जायतीं नामनां जोडलीं आनी एक बरो खोडेगान तियात्रिस्ट म्हणून तो पावलो. तर त्रिनाथ बाबा नवे भुरगे जे माचयेर येवंक सोदतात तांकां तुजो संदेश कितें? नवे भुरगे म्हटल्यार नवे भुरग्यांनी आतां पालकार येवंक जाय, हे पालकाचेर काम करूंक जाय. आदल्यांनी हो पालक सांबाळलो, तसोच सांबाळून आमच्या हातान दिलो, आमी तो सांबाळलो. आनी आतां वेळ तुमचो, तुमी भुरग्यांनी तो पालक सांबाळूं. जरी तर तुमी पालका बरो वावर केलो जाल्यार तुमकांय लोक वळखतलो. आनी मायपाचे लागीं मागता तुमी तुमच्या भुरग्यांक केन्नाच हाडायनाकात हे पालकाचेर काम करपाक. जरी तर तुमी तांकां आडायलीं जाल्यार ताचो फुडार दुसरे भाशेन जावंक शकता. पूण एक भुरग्यांनी मोतींक धरूंक जाय, तुमी तुमचें शिकोवपूय करूंक जाय आनीक सर्विसूय करूंक जाय. हे दोनूय हे तिनूय वस्तू तुमचे वांगडाक आसूंक जाय. आनी मागीर पायक सांगता, आयज तुमी म्हाका हांगासर पळयतात तेच भाशेन एका दिसाक तुमी तुमच्याय भुरग्यांक हांगा पळयतलीं. जॉयविनाच्या चॅनल 8 डायरेक्ट दिल से हातून भाग घेतात ताका. त्रिनाथ बाब तुका चडांत चड देव बरें करूं. तूं तियात्र पालकार आतां जायतो परजोडला, पूण जेन्ना आमी नवेच येतात, जेन्ना आमी स्कुलान वेतात तेन्ना एक टिचर आमकां शिकयता. आमी स्कुलान जायतीं वर्सां काडटात, मागीर कॉलेजीक येतात, पूण एक टिचर आमकां सदांच सासणांक उगडास उरता. तुज्या तियात्राच्या पालकार ह्या मळार वावर कोत्ता आसतना तुका आवडलेलो डायरेक्टर कोण? म्हजो पायचो हांव उपकारी, कारण 1985 ताणें म्हाका खेळांत भितर काडलेलो. ते उपरांत म्हजी कला अशीच उरली. उपरांत हांव जायते तियात्रिस्टांक आदार करूंक लागलो, तांचे तियात्रांक लागलो, न्हेसूंक लागलो. जशे पयलोच मिनी मारीक नाचलो, उपरांत कॉमेडियन आंबे, फिलीप आल्मेदा, A.M. पाशेको, लिगोऱ्यो आनीक अशे साबार जायते जाणांक असो सबस्टिट्यूट म्हणून तांकां आदार करूंक लागलो. आनी हालीं निमणी एक 12 वर्सां जालीं हांव कॉमेडियन सेलीकूच आसता. ताचे बारा म्हाका बरे रोल मेवतात. पायचोच न्हय, पूण तो म्हाका वेगवेगळे रोलांत हाडटालो. आनी तो जाणा आसलो हो ट्रेनात कितेंय तरी करतलो. आनी जायते फावटी तो एंडींग म्हजे लागीं दितालो, कित्याक हांव इतलो फोर्स घालून उलयतालो. एंडींग निमणें सदांच लोकांच्या मनांत उरोंक जाय, हाका लागून हांव बरो फोर्स घालून उलयतालो. आनी तेन्ना तो म्हाका म्हणटा, आयज तूं कित्याक फोर्स घालता, आस्ती सिंपल कर. ना, पूण ती म्हजी कला हांवें दाखोवंकूच जाय. आनीक सद्याक हांव ह्या डायरेक्टरांक मान बागयतां, कारण ताणें आपल्या तियात्रान म्हाका बरी पाड दिली आनी तांचे वरवीं हांव जायतें शिकोवंक पावलो. आनीक आजुनूय शिकता. हांव म्हणलो ना एक प्रोफेशनल तियात्रिस्ट ना, हीच कला एक ल्हान भुरगोय करता. तेन्ना आमी म्हणूंक पावना आयज तो आनी कितें करता ल्हान भुरगो, आमी व्हडले, आमकां रेस्पेद दिवंक जाय. तशें ना, कला ती कोणेंच करूंक जाता आनी कोणेंच वयर सरूंक जाता. सारकें त्रिनाथ बाब, कित्याक अशें म्हणटात की कलाकार सदांच शिकत आसता. ताच्या जिवितांत वेगवेगळ्यो ज्यो भुमिका येतात त्यो भुमिका ताकाय कितें तरी शिकयतात आनी ताकाय मुखार हाडपाक प्रयत्न करतात. तेन्ना केन्नाच आमी म्हणूंक जायना हांव व्हडलो तो धाकटो, तो ल्हान हांव व्हड. आमी सगळे एका सांगातान चलोंक जाय, एका मोगान चलोंक जाय.
एकसारान चलोंक जाय तेन्नाच आमचो तियात्र पालक आमची ही तियात्राची माची तियात्र फामिलीची माची आमी म्हणूंक जाता ती मुखार पावतली येस चॅनल 8 डायरेक्ट दिलसे कार्यावळीन तुजे भाशेन मालगोडे नवे कलाकार लोकांचे भेटे काडटा हाचेर तुजें कितें मत हायज हांव प्रदीपाक आनीक जयविनाक वाखणटा कारण जायत्या वर्सांनी ताणें म्हाजो उगडास केलो म्हणून आनीक हे ताच्या चॅनल 8 डायरेक्ट दिल से हे हातून थोडीशी उतरां उलोवंक म्हजी भावनां तुमच्या मुखार दवरूंक ताणें म्हाका तेंको दिलो देखून हांव ताचो चड आभारी त्रिनाथ बाब चॅनल 8चे डायरेक्ट दिलसे कार्यावळीन तूं आयलो तुज्या जिविताची काणी आमकां सांगली आमच्या देखणारांक सांगली त्या पासत चॅनल 8चे सगळे कारभारी तुज्या मनाक काळजांतल्यान उपकार आठवयतात आनी ही एक ल्हानशीच भेट तुका चॅनल 8ची देव बरें करूं प्रदीप बाब तुका आनीक तशेंच म्हज्या इश्टाक जयविनाका आनीक लोकां लागीं मागता तुमी हो चॅनल सोडचो न्हय तुमचीच भुरगीं कशी हो चॅनल तुमी पळयचो आनीक जयवीन चॅनल 8 डायरेक्ट दिल से हाका सपोर्ट करचो सगल्यांक देव बरें करूं तर बघाच्यानो आमी 75 एपिसोड कंप्लीट करून आतां मुखार पावलां मारीत आसात चॅनल 8 डायरेक्ट दिल से कार्यावळी आनी आमी चिंतलां 100 एपिसोड करून ही कार्यावळ थांबोवंक तेन्ना तुमचो सपोर्ट तुमचो सांगात आमकां सदांच आसतलो अशें हांव सजमतां आयज त्रिनाथ बाब आमच्या सांगाताक आयलो आनी आमचे लागीं उलयलो आपल्या जिविताची काणी तियात्राची काणी तियात्र पालका वेली काणी अशेंच जायते साबार मालगोडे कलाकार नवे कलाकार आमचे भेटेक येतले उलोवंक आमचे लागीं डायरेक्ट दिलसे तेन्ना सगळीं जाणां चुकोय नासतना मोगान पळयत रावात डायरेक्ट दिलसे Viva Goa, viva Teatris.